serious note, heads off to all the women. Like, people like this, they think coming, so बेश्टी think कोदलाचे बसून असताय म्हणून. गुड मॉर्निंग गायज, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग. कशें आहाय तुमी सगळीं? समजता सगळीं बरीं आहाय मू. तेच भाशेन हांव, अलिशा, टायगर आनी हमादा आमी आहाय बरीं. आनी गायज आयज हांव कामां वचपाचो. ओके, आनी टायम जालो आहा गायज आतां 6 सकाळींची. आनी भायल्यान गायज वेदर बरो ना, बरो पावस पडटा. आनीक म्हाका गायज लायक जेन्ना जेन्ना सकाळ फुडें पावस पडटा न्हू, म्हाका पावसां भिजोन वचप, लायक इवन नॉट भिजोन हांव एनीवे जॅकेट घालून वयतलो आनी इधर संत्री अम्ब्रेला घेवन वयतलो. बट तरी आसतना गायज न्हू, म्हाका सकाळ फुडें पावस पडला, आय डोंट लायक इट. सो आयल सी, हांव उठयतलो आलिशाक, म्हाका मातशें पावय मू. बसीन वचून जाता गायज, बट थिंगसो वयता म्हणल्यार आख्या पांय भिजताय आनी आय डोंट लायक अर्ली मॉर्निंग. सो या आलिशा उठयलो आय एम नॉट शुअर. सो पयलीं सद्या गायज करता हांव ब्रेकफास्टाक गायज बेसतो टोस्ट आनी हांवें बरी चाव केल्या. ओके, चाव पिता. आनी हामादाय गायज आतां कामां वचपाचो, तोय आनी हांव बारबर. आय मीन तो दुसरे कडेन वयतलो, हांव दुसरे कडेन, बट स्टील उठले बारबर. ओके, सो तो आपल्यागे रेडी जाता आनी हांव हे सायडीन गायज रेडी जायन गेलो चाव पिवपा बसलो. ओके, सो समजता गायज तुमी सगल्यांनी चाव बाव मारले आसतले मू. मारना जाय आमचे बाबू बारीकशी एक टोस्ट जॅम बटर हाय गायज. ओके, आनीक येस उरलोलो गायज आयचो दीस कितको आनी केसतो गायज तुमकां ह्या ब्लॉगांतल्यान कळटलें. ओके, पयलीं सद्या हांव वयतलो कामाक आनी कामां सोयात म्हणल्यार गायज म्हाका जातली 4-4:30 जातली. 3 काम काबार म्हगेलें, बट तरी आसता गायज हांव रश करना, येता आसता सुसेगाद येता. सो चोया मागीर हांव कितें मुखार तुमकां कितें बरें दाखयतलो. ओके, आनी तेच भाशेन आलिशाय आसतलें घरा कडेन. आय मीन घरा कसो काम करतलें तें, वो कामारूय वयता जाल्यार म्हाका खबर ना, कित्याक गडे वचो पडत तेका कामार. हांव नको काल म्हणटा अशें कामार वचो पडलें म्हूण. सो चोया आलिशा गायज तुमकां दाखयतलें तें कितें करता आनी कितें ना तें. ओके, आनीक येस गायज, थँक्यू म्हणटा तुमकां सगल्यांक. तुमी मुगेले ब्लॉग बरे भाशेन चोयताय आनीक जायते म्हाका बरे कमेंट घालताय. आनी तुमगेले कमेंटान गायज हांव मोटिवेट जाता. जितले तुमी म्हाका बरे कमेंट येताय न्हू, तितले म्हाका बरें दिसता. मातशी चल आनी कितें दाखोवया तेंकां, बरें समथींग डिफरंट दाखोवया. येस गायज, अशें कोण कमेंट करीत रावाय आनी अशें कोण तुमगेलो म्हाका मोग दीत रावाय. ओके, सो गायज फायनली हांव जालो रेडी आनी कचे हमादा वॉन्ट टू से गुड मॉर्निंग. गायज हमादा आपल्यागे करता आनी गायज हांव मातसो रेडी जायन आहा आनीक चोया टायम आहा गायज म्हाका अजून. पावसूय थांबना असो दाखोवया तुमकां भायल्या वेदर केसो दिसता. चोवपा शकताय गायज भायल्यान. ओके, बरो पावस पडटा भायल्यान. ओके, चोया वेदर मातशें पूण बरें ना गायज वेदर आयज. म्हाका दिसता 2-3 दीस गायज पावस आसतलो. आनी पावस आसप म्हणल्यार एक्चुली गायज पावसूय जाय आसलो चोय मुगे ग्रास मदें पॅचीस पडले आनी सायडीच्यान गायज आख्खो व्हडलो जालो आतां. सो आतां बरें म्हाका काट करपाक. येस गायज सांगिल्ले ते भाशेन आतां 2-3 दीस पावस आहा. ओके, आनी मागीर ग्रासूय काट करपाक गायज म्हाका बऱ्या पडटलो. आनी गायज चोय हिंगा आमगेलो टायगर आहा, मारलो धांव पोंदाक, मेजा पोंदा गेलो आहा गायज. ओके, तेका आनी काडना आतां उडूंक जायना. टायगर कम, यू वॉन्ट टू से गुड मॉर्निंग. ना गायज तेणें मारलो भितर धांव. मागीर तुमकां आलिशाय दाखयतलें कितें ना कितें. ओके, इन बिटवीन. सो चोयत रावाय, खंय वचना कांय. आनीक दॅट्स इट, सी यू गायज लेटर ऑन. सो गायज फायनली चोयलो आसतलो तुमी, हांव आहा वचून बसीचेर. ओके, आनी आलिशा सांगलाय म्हाका मातशें बस स्टॉपाचेर सोड म्हूण, पावस पड म्हूण, कित्याक नाजाल्यार म्हाका अम्ब्रेला कॅरी करूं पडटा. ओके, तेका लागून आनी ती घेवन गायज एअरपोर्टार सेक्युरिटी क्रॉस कर. सो टायम जाता गायज. ओके, तेका लागून हांवें सांगलें म्हाका हेका बस स्टॉपाचेर सोड म्हूण. सो आलिशान ड्रॉप केलो म्हाका बस स्टॉपाचेर. आनीक एनीवेज तेकाय उठोवंक जाय, बट आहा तेका टायम कामाचो, आजून तेका टायम जालो ना. सो तेका सांगलें बस स्टॉपाचेर पावले तुका एटलिस्ट एक वरभर तरी न्हिदो मेळटलें म्हूण पत्ते. सो पावयलें आनी गेलें तें म्हाका आतां. आनी गायज मुखार तुमकां हांव दाखयता मुखार कितें दिसती पडटा, कितें बरें आनी इंट्रस्टींग कितें आहलें गायज तुमकां हांव दाखयतलो. ओके, पण सद्या या कामार बरे भाशेन काम करया आनी या. सो गायज चोयलो आसतलो तुमी, हांव पावलो कामाचेर एअरपोर्टार. आनीक या आतां भितर गायज आनीक चोया आयचो दीस केसो वयतलो आनी कितें गायज तुमकां हांव मागीर सांगतलो. ओके, इधर ब्रेका सांगतलो, काम काबार जायन सांगतलो. आनी चोया गायज काय बरें दिसतें एअरपोर्टार येयलें म्हणटरी.
दुसरो एनवायरमेंट सारको बरें दिसता सारकें जायतो लोक आनी मेन थिंग गायज न्हू तुगेलो कामार टायम गायज रोखडो वयता जेन्ना तूं एअरपोर्टार काम करता तेन्ना कित्याक गायज न्हू जायतो लोक एअरपोर्टार ट्रॅवल जाता तेंकडे खबर मान लायक डिफरंट पीपल डिफरंट कंट्रीज गायज जेन्ना लोक तुका कामार मेळटा लायक तुगेलो टायम कळना कितको वयता आनी कितें तें झूप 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 को वयता सो ह्या हायजूय गेल्या पुरो अशें करून टायम बरोवन आनी उरलोलें सांगिल्लें ते भाशेन गायज तुमकां हांव मागीर ब्रेका सांगतलो नाजाल्यार काम काबार करून ओके सो लेट्स गो सो गायज फायनली हांव म्हगेलो ब्रेका केला ओके आनी ब्रेका गायज हांवें बर्गर ऑर्डर केला गायज चीज बर्गर विथ सिंगल पॅटी विथ मशरूम्स ऑनियन्स अँड लेट्यूस या अँड नॉट फॉरगेटिंग मस्टर्ड इज माय फेवरेट गायज म्हाका लायक जाता मस्टर्ड अँड देन सोडा आय मीन कोक आनी गायज या आतां सद्या जाली 11:30 आनी टायम गायज बरो गेलो फास्ट आलिशा फोन केलो ना हांवें अजून पयलीं सद्या तुमकां उलोवया म्हणलें आनी मागीर आलिशा फोन करतलो ओके आनीक बिजी आसूं गायज मॉर्निंग इतलें ओके सो गोडे मागीर बिजी जातले 12 o'clock or 12 to 4 o'clock गायज चडूच बिजी आसता सारकें सो फार बरें आसलें कूल आनी येस गायज आतां हांव म्हगेलो बर्गर खाता गायज आनी तुमकां माशोगतान मेळटा आनी समजता गायज तुमी कितें खायला आसता न्हू कितें हाय बेस्ती रावनाकाय टी व्ही कोड न्हू मुगे ब्लॉग चोयता आसता एटलिस्ट एक चिप्स स्नॅक्स कितें हाय गायज बरी उमेद येता मातशें ब्लॉग चोवपा स्नॅक्स खाता आसतना ओके सो चेयर्स टू ऑल माय सबस्क्रायबर्स गायज लव यू सो गायज फायनली काम जालें काबार आनी आयचो दीस गायज बरो गेलो बिजी आसलें गायज बट तरी आसतना न्हू बरें दिसलें काम करून जायत दिसान येयल्या गायज न्हू उमेद येता आनी कितें म्हळ्यार तें आमगेलें टिमूय बरी आसली जेन्ना टीम बरी आसता काम करपाक उमेद येता आनी वयता वचूय बेश्टो एसो भोंवतालो सॉरी सो एसो भोंवतालो बेश्टोय कितें म्हणटा तें शॉपिंग चोवपाक कितें आहा न्यू तें बेश्टो परफ्यूम शॉपाक गेल्लो मागीर अकलां चोयतालो अकलां म्हणल्यार चेडवां चोयता म्हणचे गायज ग्लासीस चोयतालो ओके सो येस गायज ड्युटी फ्री हांव भोंवपाक म्हाका लायक जाता सो तेका लागून हांव भोंवत रावता बेश्टो एसो तेसो कितें मेळटा कितें ऑफराचें आहा वा कितें आहा गायज जाल्यार चोयतालो ओके सो बेजिकली गायज नो द मेन थिंग हांव एक शेड्स चोवपाक गेल्लो हांवें लुई विटॉनाचे गायज नो शेड्स चोयल्ले आनी एक पाटी सो आहाय जाल्यार चोयतालो बट गायज तो मॉडल ना तेंगेलो आतां ओके म्हाका जाय आसलो तो बट तरी आसता तेणें सांगला मे बी येवपा शकता म्हणून पोत तो तेंको ना हेंगे स्टोरा ना सद्याक सो येस चोया येयल्या मागीर चोया घेवपाचें ना तें तुमकां हांव मागीर दाखयतलो घेतो जाल्यार बट वयता वचोया सच ओके सो हालींशा रावता आसतलें हांव काम काबार जालो आनी मस्त येतलो ओके सो दाखोवया तुमकां घरा कडेन हालींशा कितें करता आनी कितें ना तें ओके सो मेळया गायज तुमकां माशोगतान सो गायज फायनली म्हगेली बस येयली ओके एक बस गायज म्हाका चुकली आनी आलिशा फोन मारलो आलिशाको फोन मारून उलयतालो जायतो को जालो आलिशा आनी हांव उलयतालें आलिशा हें जाता हांव कितें केलें गो मू कितें रांदून दवरला मू कांय सांगलो ना अशें म्हाका दिसता कांय केलें ना बरें बिजी आसलें तें कामाचें सांगतालें म्हाका काम जायतें आहा मू तेका लागून म्हाका दिसता कांय केलें ना फायनली हांव बसलो भितर आनीक हांव म्हणटालो पावस पडना आसल्या पुरून पावस ना गायज बरें वता आहा चोवपाक शकताय बट पावस पडून गेला हांव भायर सोचणे आदी गायज न्हू पावस पडटालो सो आतां क्लियर जालो आनी बरें वत येयलो सो या नाजाल्यार आलिशा आपोवपा पडटा आसलोलें बस स्टॉपा कडेन मातशें यो गो म्हाका पिकअप करपाक आनी सांगिल्लें ते भाशेन गायज तेंय बरें बिजी आहा कामाचेर जायतें काम पेंडींग आहा कितें सांगता अशें म्हाकाय कांय समजलो ना गायज तेगे कामां म्हाका कांय समजना तें सो या दाखोवया तुका मुखार आफ्टरनून गायज कशें आहाय तुमी सगळीं सजमता हाय म्हण बरी तेच भाशेन हांव आनी टायगर्स हाय बरी आनी चोयलो आसता तुमी मस्ती मॉर्निंग उठोन आपणा गेलो कामाक गेला आनी तुमकडे उलयला ओके आनी गायज सॉरी तुमकां हांव कांय दाखोवपा पावलो ना आयज दीस बूक कित्याक आमगेले मंथ एंड जालो हा ओके आनी आयज लास्ट डे सो हांवें आमगे जायते पेंडींग काम आसलोलें
ताका लागून तुमकां आनी उलोवपा मेळना न्हू म्हूण कितें दाखोवपा मेळना कांय ना. मशीन केलोलो ब्रेका फोन कितें कोत्ता काय म्हणून विचारतालो. आनी आयज कितें केलां व्लॉग हांवें म्हणलें आयज कांय केलें ना कित्याक हांव बरें बिजी आसलोलें. सकाळीं उठोन मातशें साफ केलें हिंगा हात मारलो लिवींग रुमा बा आनी कामाचेर बसलो तें हांव आजून उठलें ना. एक कॉफी जाल्यार पिलोलें ओके मोदें आनी कितें खायलें ना कांय ना. आनी आज जाली 4:30 आनी मातशी घारा येवपा टायम जालो. ताका बस चुकली मुसता फर्स्ट सो तो सेकंड बसी रावतालो ताका लागून ताका डिले जालो. ओके सो तो आज येतलो घारा आनी मागीर चोवया कितें दाखयताय कितें करपाचें तें. ओके गायज राती आमी एक करी केली आनी रायस केलें आनी बीफ कटलेट्स केलो. हांवें पर स्विंडन गेलो न्हू ट्रिपी गेलें ते दिसाकू सो हांवें थिंगसून बीफ हाडलोलें. आनी बीफ म्हणल्यार गायज थिंगा न्हू लायक एक शॉपाचे बरे बीफ कटलेट्स मान दिताय. आनी एक पाट सांगलो दिसता म्हाका ब्लॉगाचेर. सो जेन्ना आमी स्विंडन वयताय तेदोन थिंगसून हाडटाय बीफ कटलेट्स आनी ते मान दिताय न्हू. एक्चुली हांव तरी पूण आनी मातशें दांडायताय मातशें तीख मारताय ते बट चड तीख न्हू ओके आसताय. थोडे एक्चुली दांडायनाय मामी बा दांडावपा वचना पूण आमी दांडायताय मस्ती दिसता सारके पातळ लायक ताका लागून. सो हांवें हाफ दवरल्यो फ्रिजीन 2 किलो घेयलोल्यो हाफ फ्रिजीन दवरले फ्रिजरा आनी हाफ हांवें काल दांडायले राती आनी ताका बरो मस्तीन मसालो लायलोलो. ओके कित्याक गायस हांव ते कडेन सोडटा मसालो लावपाक. आनी एक पाट दाखयलो तेणें तुमकां इल्लोसो ग्रीन मसाला घालतो जाय ते पेपर आनी लायम आनी विनेगर घालनाय आमी कित्याक मातशी विनेगर माल पडटनूच थंडी जाता तेका रोखडी ताका लागून विनेगर घालून लायम घायलोलो चड. ओके आनी इल्लोसो क्युमीन पावडर जिऱ्या पीठ उडयता तो. सो त्यो मॅरिनेट करून आमी रात थोड्यो भाजलोल्यो आनी आतां आमकां हाय त्यो. सो आतां हांव भाजतलें चयता पयलो तो येता न्ही जेद जाल्यार कित्याक तेणें बर्गर हायलो हूंय ब्रेका तांकां बर्गर मेळटाय न्हू कामाचेरूच सो तेणें बर्गर हायलो हूंय. सो चोवया कितें दाखोवपा मेळटा कितें तें दाखयतलीं कित्याक आयज बरें टायम मेळना म्हाका आजून काम कोत्ता हांव. म्हाका आयज सगळें क्लियर करपा जाय कित्याक एदिसान गरमी बा आहलो न्हू सो हेडेक जाता म्हाका सगलो गो ताका लागून हांव मागीर पेंडींग दवरतालें इल्लें म्हाका जाय ते जाण कोत्ता म्हूण. आनी फॉरेन जायना करून आतां लास्ट आख्खें पायल अप जालें आनी म्हाका पडली चोय सिरीज आख्खो दीस सकाळसून बसलो तें आजून कोत्ता 4:30 जालीं. ओके आनी तरी पूण उरलो हांव सगळें कंप्लीट कोत्तोलें आनी मागीर आमी चयताय कितें दाखोवपा मेळटा आयज. ओके तुमी जाणाय गायज जेन्ना दोगांय कामां आसताय ते दिसा मातशें डिफिकल्ट जाता बट बिकॉज हांव घरा कडसून काम कोत्ता ताका लागून कितें दाखोवपा मेळटा. बट एज सून एज आय गो बॅक टू वर्क ट्युजडे वेनसडे थर्सडे मातशें आमकां डिफिकल्ट जातलें कितें व्लॉग बा करपाक. बट आमी ट्राय कोत्तोली इवनींग दाखोवपा तुमकां. चोवया रावया मस्तीक आनी मागीर दाखयता तुमकां गायज. ओके सो गायज भायल्यान आसतलो पावस पडटा आनी गोड गोड मारता आनी कोण सारको लाकी दिसतूगार पावलो तो चोय आनी 5 जालीं आतां येयलो तो घारा. म्हाका सांगता बस चुकली हांवें म्हणल्यार कितें करून बस चुकली तर तुका हो भोंवतालो एडो ड्युटी फ्री हांव भोंवतालो कोण एडो भोंवता गायज एडो कितें आहा तर तें हसलो धरू एडपाक गायज शॉपिंग चयतालो कितें आहा काय बरे आयटम आहाय कितें गायज हो कामा वयता बरें वचना हो कामा हो थिंगा वगडावन येतलो. गायज हांवें न्हू गेले एक्चुअली म्हाका एलबी तुमकां सांगिल्लें ते भाशेन म्हाका अरे ओपन कोत्ताय मातशें दवरता हिंगा सारकें ना गायज हें ओपन कर. गायज सांगिल्लें ते भाशेन म्हाका न्हू हांव एलबी लुई विटना शोरुमान गेल्लो गायज. एक्चुअली म्हाका ग्लासीस जाय आहले आय मीन न्यू शेड्स जाय आहले. ओके आनी सांगिल्लें ते भाशेन म्हाका जाय त्यो न्हू आहाय थिंगा हाली डिस्प्ले आहाय घालून चोवपा मेळटाय बट कितें सद्या ते कडेन ना ते एवेलेबल. त्या काय फोटो धाडले एक खंय कितें खबर आहा ती. हय आनी म्हाका सांगता बरें येयलो खंय रोप बरें येयलो खंय नायकी आनी हिंगा थिंगा सांगता सो बरें शॉपिंगा चोवन येयलो गायज आपणाक गेले थिंगा. आनी हांवें म्हणटा पावना म्हण 3 काबार जालो रे 5 जालीं. राव ती खबर सोड गो मगे कंप्लेन तुवें कितें रांदून दवरलें कितें करून दवरला हांवें सांगलें तेंका कटलेट केले दांडायले म्हण राती धाडायला अजून केलें नाय कितें करपा म्हणशार गायज राती आलिशान धाडायन दवरले बरो हांवें मसाला सांगलें तेंका रिपीट कर नाका कितें म्हळ्यार बरें मॅरिनेट करून गायज दवरले आनी हांव भितर स्वता न्हू स्वता म्हाका जेवणा वास येता हांव भितर स्वता म्हाका वासू येल ना जेवणाचे आनी आमकां काम धंदो आसना नुस्ता बेकार आसताय म्हाका कळ्ळें आयज कांय शिजलो ना मुगार तेच निस्काम पण कसो शेपात सांगता म्हाका कळ्ळें भितर स्वता आयज कांय शिजलो ना मग कित्याक वासून
आता वयता गायज हा शीत हा सगळे हा गायज तांत्या गोड केलो राते शीत कोण दवरलेले सगळे हा फकत काटलेश बसपाचे आनी जेवपाचे आता तू कित म्हणून सोदता हांगा काडपा आनी कटलेश भाजपाच्यो या यू कॅन ओके गायज कळ्ळें तुमकां न्हू घराको आहा तें जायत बरें जाय तेन्ना रांद जाय तेन्ना हा आतां चोय चोय दूख जाता मातशें कामां वचोन करपा आनी आमचो आख्खो वगत काम कोण मोदें साफ करपा उठतले मोदें रांदपा वयतले Guys, आमगे गोंयचे प्रॉब्लम कितें जाता जाण तूं गायज जेन्ना घराको जेन्ना घराक वचोन काम कोत्ताय न्हू तेदोन तेंक कितें दिसता बेश्टी बेकार बसोन आसताय म्हण स्पेशली हेका तेक कितें दिसता कंप्युटर चोयला हिंगे इजी काम म्हूण बट तेक खंय खबर आहा मेंटली गायज कितें एकू सांगा म्हाका आमगे गोंयचे ट्रेडिशन कितें घोव काम असो भितर सत्ता जेवणा वास गायज हांवें सांगलें तेका तेश कोन्न जाल्यार घराको बायले बसयान तेका सगळे सारके तिको हांडीत म्हूण मोचे मेबे लेगून काडटा म्हूण तेगे हांव तेश कोन्न जाल्यार इजी सारकें न्हू गायज कोण आमगे बायल्यो काम कोत्ताय आनी एश कोन्न घोव चिंताय जाल्यार सांगाय तुमी ओके सो मस्ती म्हणटा आमगे खूंय गोंयकारांगे बायल्यान खूंय कितें आपणे गोवा रांदून घालूं जाय जस्ट इमॅजिन गायज हांव तर वर्क फ्रॉम होम केलोलो न्हू रांद चोय पयलीं सद्या हांव कितें करता आहलो सकाळीं ब्रेकफास्ट कोन्न दिता आहलो तेका देपरांबूचे तेका हांव जेवण रांदून दिता आहलो आय काय आनी इवनिंग वयल्यान गोडीश कोन्न दिता आहलो तेका आटोल बा कितें कोन्न दिता आहलो बट जेन्ना गायज हांवें न्हू म्हाका कांय ना वास येना म्हाका खाली वास कितें येता जाण तूं हांव जाणा भैयान कितें तडका मारलो तो वास येना हांवें म्हणलें आलिशा काय आसपाना किचनात तडका काय आलिशा मारना हा सोदफारें कित पडलें गाय सोदफारें बायलान वाऱ्यान हा गायज हांव न्हू भोर सालवार आसतलो गोडगोड आनी पावस येला न्हू गोडगोड सॉलिड गडगड करून गाय हांव सारको सालवार सांगाय तेका आमगे कोण बायल्यो हाय त्यो छोडा वयडो ओके सांगाय तेका म्हाका घराको दवर म्हूण हांव तेका बरें रांदून बांदून सगळें दिता ओके द प्रॉब्लम विथ मस्ती तेका कळना यू नो स्क्रिनीचे चोवपा 8 hours इज नॉट अ जोक 8-9 hours यू नो एक पाटी 10-11 वर लेगून जाताय कळना गायचे काम हय सो तेका कितें दिसता घराको हा काम वर्क फ्रॉम होम म्हणल्यार तेका दिसता बायले काम ना गे बायल बेश्टी आसता म्हण तेश कोन्न दिसता तेका यू नो बट आनी हांव हें सांगो येता इसरोता हांव एका मातशो गो स्क्रिनी चोवपा लाई तेगे तेका राग येता म्हाका डॉक्टरान सर्टिफिकेट दिलो हा गायज यू आर नॉट फिट टू कितें स्क्रीन फकत एक स्क्रीन दिसती पडटा गायज एडिटिंगाची ती लिहून गायज हांव मदें हेजेच वयता लॅपटॉपाचेर मदें फोनाचेर वयता कित्याक न्हू इरिटेट जाता मागीर So, you know, it's on a serious note, heads off to all the women. Kita thoड्यान दिसता घराक वचोन काम म्हूण इजी म्हूण इट्स नॉट दॅट आय थिंक इट्स मोर डिफिकल्ट कित्याक तुका तुगे मॅनेजरा यू नो आन्सर दिवपा पडटा कित्याक तेंक खबर आसना तूं कितें कोत्तें घरा कडेन वो कितें यू नो तेंगे फूल ट्रस्टाचे वर्क फ्रॉम होम जाय जाणां दिसता इजी म्हूण इट्स नॉट इजी कित्याक तुका लायक यू नो सगळो पयलीं सद्या तेंक एक्टीव रावों पडटा तेंक कळटा यू नो सिस्टमाचे हय कोण रिलेट जाताय तेंका खबर आसतली वर्क फ्रॉम होम कोत्ता तेंकां की कितू हार्ड आसता यू नो एक पाटी टायम मेळना उठपा लेगून बट समटायम्स आय लायक मुगे कितें हा अशें करून हांव मागीर रातीको करपा जाता जाल्यार हांव उठ्ठा व्लॉग बा कोत्ता जाणा हांव उठोन मुगे करपा आहा तें कोत्ता बट आय नो दॅट आय कॅन डू इट इन द नायट बट हेंका लायक यू नो पीपल लायक दीस दे थिंक आमी बेश्टी थिंक कोदलाचे बसोन आसताय म्हूण आनी ती स्क्रीन बेश्टी आहा म्हूण इट्स इजी जॉब म्हूण बट इट इज एक्चुली मेंटली व्हेरी यू नो स्ट्रेसफूल तेंक फिजिकल काम पूण बरें लायक तुका स्ट्रेस आसना तकले बट एसो कामा तुका चड स्ट्रेस आसता सो दॅट्स वॉट आय वॉन्टेड टू से ओय गायज चोवया आतां काटलेश्यो भाजपा आहा आमकां काम वी हॅव रायस आनी करी आहा थिंगा जेवपा आमकां सो कांय ना आनी हांव मोस्टली कामां आहा ते दोना इवनींग रांदून दवरता लायक यू नो रातीचे सो आफ्टरनून मेळटा जेवपा तेश कोन्न ओके स्पेशली मस्ती कामां आहा जाल्यार सो इजी जाता दुसऱ्या दिसा आनी कितें सांगपा वयता बरें तेंकां हांव ओय भायल्यान वार मान आख्खें पोण आहा दिसता म्हाका थिंगा चोवपा या मुगे माटो म्हणना मुगो गायज म्हाका भिरांत दिसता मुगे राना बीन सांग तो माटो केल्लो न्हू तो इतलो स्ट्रॉंग ना एक्चुली स्ट्रॉंग आहा तो बट सांगो जायना न्हू हिंगा वारें म्हणटाय ते सारकें स्ट्रॉंग सारकें 50 miles per hour 40 miles per hour म्हणल्यार गायज एक गाडी वयता ते भाशेन वारें मारता हिंगा
सो या बायलांक कितें जालें तें वयता बायलां चोवपाक दिसना म्हाका गायज हांवें तो केलो तो सारको बरो घोट केल्लो आनी कितें तेका फॅन्सा न्हू भायर मारपा चान्स ना ब्लॉक जाता मातशें कितें म्हण जाणा तुमी मातशें स्मार्ट सारको तकलेन ते भाशेन केलो आतां सेटींग हांवें चल गायज माश्टरान मेळटाय तुमकां चयता मस्ती केदोन जेयत तो तेदोन मागीर त्यो काटलेश भाजपाच्यो बट हांव वयता पत्ते आतां कामाचेर तेगे कितें चय काय बरें वसोन येयलो जालें काम दॅट्स इट आतां आमकां अजून काम करपाक आनी मातशें पांय दाम गो लावा मुगले मातशें दाम रे तकली दामपा जाय तुगेले तकली स्ट्रेस आहा जाल्यार तकली दामू पडना सो गायज मेळ्या तुमकां माशक्तान ओके आनी गायज तुमी म्हणशाय हांव खरें हे भाशेन उलयता मग गायज हांव बेश्तो म्हणटा हांव फकाण करता ओके सिरियस घेयना काय आमगे फकाण ते सगळे वगत आनी येस वयता आतां हांव चोयता कितें करपा मेळटा तें म्हाका पयलीं सद्या गायज The whole point was talking about the work from home bit. Some people think like that, no? Like that's why. Masti फकाण करत guys तो तेश कोन गायज तुमी म्हणशाय की घराको बसून म्हणजे वर्क फ्रॉम होम म्हणल्यार कितें घराको काम आसना मग गायज कामा तोरी गेलो न्हू जायते बरें ओके काम करतलो तूं 8 वरां भितर आनी 8 वरां भितर येतलो वेन यू आर डुईंग वर्क फ्रॉम होम गायज नो तुका सगळें कंप्लीट करूंक पडटा कित्याक तुका प्रूफ करूंक मेळना की तेंचे कडेन दिसता हे घराको बेश्टें कांय करना हालोले म्हणजे बेश्टें फ्री हालोले हे भाशेन गायज बट नो म्हाका दिसता कामाक गेलो जायत बरें बट नॉट फ्रॉम कितें म्हळ्यार तें वर्क फ्रॉम होम लायक अलिशान सांगिल्लें ते भाशेन ओके सो एनीवेज आतां तेगे काम कवर जातलें इट्स It doesn't matter 5:30 जालें म्हळ्यार 5:30 उठ तरी सुद्दां हय I keep doing mine, no? ते आपल्या कंप्लीट केलं बगर गायज उठना काम आपल्या कंप्लीट करतले ते आनी मागीर उठतले सो मागीर दाखयताय गायज तुमकां आमी कितें करताय आनी कितें आनी काल गायज आमी राती कडेन न्हू काटलेश फ्राय केल्ले मॅरिनेट हांवें केल्ले सारक्यो पेजाद जाल्ले सारके नंबर 1 म्हणल्यार ते भाशेन हामादा जाल्यार पीस जालो म्हाका जाता बाबा खंय कितें वॉट ही सेट गो भाजी आमरे आज जेयत मरे तो हय आतां जी ना माशक्ता जायतलो हामादा सांगता कितको केले काय म्हणटा टीच मी म्हणटा आपण हे भाशेन how to marinate what you put सो तेकाय गायज लायक जाल्यो ओके सो मेळ्या गायज तुमकां माशक्तान सो गायज हेंचो येयलें हांव किचना ओके जालें मुगे काम काबार म्हळ्यार काम जायतें आहा बट यू नो स्टॉप केलें 6:30 जाली आनी पोटा भुकूय लागलें कित्याक कांय हांव नासलें कॉफी पिवन आहलो हांव सकाळसून सो समतें आतां काटलेश भाजता आनी हांव जेयतलें ओके कित्याक गायज यू नो पयलेंसून हांव बेगीन जेयतालें बाय 6 म्हणल्यार जेयतालें सद्दां बट सिन्स हे व्लॉगींग बा करूं लागतसो न्हू गायज म्हणजे सद्दां लेट एक पाट 2 बा जेयता एक पाट यू नो आख्खे रुटीनूच चेंज जाला सिन्स देन सो आय वॉन्ट टू गेट बॅक मुगे रुटीन करपा ओके ट्राय करता हांव स्लोली ट्राय एटलीस्ट बाय 6 or 7 o'clock म्हणल्यार जेवपा आनी आफ्टर दॅट हांव कांय खावपा वचना केन्नाय चुकोन एक यू नो ग्रीन टी ओ मोती मारल्या मिल्क टी ओ कितें एशें कोन्न घेवन बसता यू नो इवनिंग आफ्टर दॅट आफ्टर 6 सो काय सांगलो ते भाशेन तुमकां चोय काल काटलेश केलो ते यो आमी मॅरिनेट करून दवरलेल्यो उरलेल्यो आनी मस्ती आड पडलो आहा गायज तेका नाही उठयलें ना सोमतें वाडटा आनी तेका घेवन वयता तेका मागीर जेयन दी ओके आनी कोडी गरम करपा दवरल्या एक करी केलो हांवें सांगलो तुमकां एवढो सो ती गरम करपा दवरल्या आनी काटलेश भाजता आनी हांव तुमकां मेळटा गायज ओके सो गायज मस्ती न्हू मातशें रावत थंय ओके मातशें आड पड थंय तेका आपणा अरावंड 8 o'clock उठाय खंय जेवपा ओके सो हांव कितें करता हांव जेयता आनी मागीर तेका हांव सेपरेट काटलेश भाजतलें मागीर कित्याक गायज मागीर न्हू कोण दवरल्या हें जाताय त्यो सो चोय ओके आनी घालतालें मागीर स्टॉप केल्यो घालपाक कित्याक तो मागीर जेयतलो सो तेका मागीर फ्रेश करून दितलें ओके सो फॉरेन गायज बऱ्यो जाले आनी मस्ती सद्दां बऱ्यो करता एक्चुली ग्रीन मसाला आमकां आसता तुमी जाणाय बट ते गेले जिऱ्या पिठो आनी मिरया पिठो जायत घालतो गायज पेपर पावडर ओके आनी लायम घालतो आनी सॉल्ट जालें इतलें घालतो पूण इतलें घालून बरें जाता इल्लो एक 1 tablespoon एशें तेणें ग्रीन मसाला उडयला तितून ओके सो इतलें तिनूच घालतो आनी खरें बरें जालें आनी चोवपा शकता काडलो लेगून
बरो आहा लायक यू नो चोय ओके सो गायज हांव जेयता ओके आनी तुमकां मागीर दाखयता मस्ती मेळयता मागीर जेयत त्या जाणां ओके सो गायज हांव हळू जेयलें ओके आनी आज जालें 8:30 मस्ती उठलोलो 8 सो तो न्हांवन बा येयला आतां ओके आनी आपण जेयत हूंय सो तेगे जेवणाक कोत्ता आतां आनी आम बारीकशें कितें जाय सो आम शॉपाचेर वयतलीं असो येयलो मस्ती बारा गाडी सांगता काय मग गाईस हांव बरो फ्रेश बा जायन येयला येन गाईज हांव फ्रेश जावपा वचपा आहलोलो बट न्हिदलो मातशें वयर काड गो आपण मोडया आहा आनी म्हाकाय मोडया हांवें को आहा हिंगा येस गाईस हांव मातशें आड पडलो हात उठलो आनी बरो फ्रेश बा जायन येयला आनीक येस आतां जेयता आलिशा कोत्ता खंय काटलेश्यो भाजता बरे या ताका लायक जाले त्यो हांवें मसालो लायलो तो ओके हांवें बऱ्यो काटलेश खायल्यो रायस सोडलें गायज हांवें फर्स्ट कालूय सोडलोलें न्हू रे आय डोंट फील लायक इटींग रायस हांवें त्यो काटलेश्यो कालू केले आय मीन मसालो लायलो आनी तेन्ना भाजले लायक विदीन हाफ एन आवर न्ही गो या सॉरी बऱ्यो जाल्यो लायक यू नो टेस्टी जाल्ल्यो आयज म्हाका दिसता आनीकूय टेस्टी जाल्ल्यो या सो आय हॅड नायस बऱ्यो खायले हांवें रायस सोडलो आमगे हे हा न्हू रे कितें तुमी उदो ना उदो हेतू घालपा हाडला हांव तोंडाक घालपा वयतालो गायज हांवें ते फेरा हेतू घालपा हाडला सो गायज आमगे हे हा आम सदां म्हणटाय जरी तो रायस लायक यू नो रायस सोड पूण दुसरे भशेचे आहा ते खावपाचें न्हू रे लाव सो इता गायज मस्ती जेवणाक कोत्ता आनी मागीर आमकां मातशें शॉपाचेरूय वचपा जाय न्हू रे कित्याक मस्ती न्हू गायज मिल्क बा जाय मिल्क आनी पॉरेज बरो जाता आहल्या पॉरेज काबार जालें तेगेली सो पॉरेजूय हाडटली वचोन सो इता आनी कितें जाय तें बारीकशें हाडटाय वचोन ओके गायस कितें म्हणटा रे ते आलिशा उठावपा पडनो ना जाल्यार म्हाका सकाळीचो ब्रेकफास्ट कर गो सो पॉरेज हाडल्या गायज बऱ्या पडटा झपझप केली पॉरेज खायली धांवलो सो तेकाय त्रास ना बट आयज उठयलें तेका म्हाका पावोवपा बस स्टॉपाचेर कित्याक पावस पडटालो सांगिल्लें तेंकां ओ या कितें सांगलो ते अजून चोयल ना गायज तेणें कितें रिकॉर्ड केलें तें म्हाका काय खबर ना अजून चोयल ना तेणें आनी आतां आमी सगळें करतले मागीर उपरांत एडिटींग मागीर न्हीद आनी मागीर सकाळीं उठ आनी वच कामाक हेच लागून गायज हेका लागून न्हू लायक जेन्ना एक दिसा मातशे व्हिडिओ आहले बरे पडटा न्हू रिकॉर्ड केलोले एक दीस एडवान्स आहले एक्चुअली बरे पडटा सो आतां टायम जालो 8:30 आमी शॉपाची वयतली हांव एडिटींग करतलो कंपोर येतलो कितल्यान येतलो आनी सकाळीं म्हाका उठोवंक जाय 5:00 या दॅट्स व्हॉट आनी कितें सांगपा येता मरे तेंकां या थँक्यू सो मच आमकां जायते कमेंट येयले आयज की यू नो तुमी आमकां हाती फेर आहा गायज फेर घेना अरे तो आयन बोर्डाचे दर रे कितें कोत्ता तेगे आयन करपाचे हे गायज तेगे सदां इवन दो लायक यू नो घरांत रोप लेगून तो आयन कोत्ता म्हाका गायज म्हाका न्हू आयन करून घालपाक म्हाका लायक जाता बरें ना मिरयो आहले म्हाका नको कितें न्हू आनी गायज आमगे तुम एक्सक्यूज कराय तूं म्हणटली सायड पार आमगे काडे रोवपाचे टायगराय फर आसता सो मोस्टली न्हू सगळ्या काड्या रोवपाचे फर आसता आमगेल्या आनी गायस येस आलिशान उडगास केलो जायते मेसेज येयले मू आय मीन कमेंट येयले मू येस गायस थँक्यू तुमकां तुमी आमचे पासून इतले चिंतताय आमचे हे सकलच ओडो घाल बेड दुखली काम कोण आनी ओडो घालून लायता सो येस गायस थँक्यू तुमकां सगळ्यांक कित्याक तुमी न्हू आमची कितली चिंतताय गायस तुमी जे भाशेन आमी तुमचे चिंतताय ओके ब्लॉग घाल्या मग तेच भाशेन गायस तुमी आमचे चिंतताय केस म्हणटा कितें जाय जाणांनी मेसेज गायली टेक्स्ट आय मीन सॉरी कमेंट गायलो सेंग कितें रे रेस्ट घेवपा जाय आहलो मग तुमी ओके सो रेस्ट आनी खंयची गायज म्हाका लायक जाता तुमकां कितें ना कितें दाखोवपाक सो तेका लागून हांवें घायलो ब्लॉग गायज ओके न्ही गायज सुयेश चलता आतां म्हाका लायक यू नो ब्लॉग करपाकूच जाय असो आनी कॅमेरा घेवन येसो तेसो कुछ नातल्या एशी तेशी भोंवल पोगर गायज म्हगेलो दिसूय बरो जायना ओके तेका लागून घालता बट थँक्यू तुमकां म्हणटा तुमी आमचे पासून चिंतताय मू मातशी टायर्ड जालो हा आलिशा टायर्ड जालो हा आयज रेस्ट घेवपा तुमी ब्लॉग घालपा शिरी पडना आहलो मग गायज तुमी अशें कमेंट गायलो बरें दिसलें
की तुम्ही आमच्या पासत लाईक अ फॅमिली लाईक आता आम्ही फॅमिली जाली तुम्ही आमच्या पासत चिंताय आम तुमच्या पासत चिंताय बरें दिसता गायज. आणि ऑल्सो काय सांगले ते भाशेन मस्ती लायक ना लायक 2-3 दिसां व्लॉग घालपा पयलींचे सो तो बेजार जाता ते इवन एक पार्ट नेक्स्ट लायक पार्ट 2 करपा ताका इतलो बेजार येता तो म्हणटा नाका लायक ना ही वॉन्ट्स टू शो यू ऑल लायक गायज मुगेले फेर चालू हा गो यू आयन कित म्हणटाय रे ते बिल चोडे हय सो गायज हय ताका लागून आमी आयज केलो व्लॉग आयज एडिट करून घालताय ओके सो बाय 7 o'clock आउट जाता आमगेलो UK टायमा ओके सो थँक्यू वन्स अगेन मसीन म्हणटे भाशेन थँक्यू सो मच कित्याक आमकां जायते कमेंट येयले आयज की टेक विदाउट इवन टेकिंग रेस्ट तुम आमकां लागून व्लॉग कोत्ताय म्हूण डेली सो या आमकां आनी मोटिवेशन मेळटा अशें करून आमकां कमेंट येताय त्या जाणां ओके आतां हांव वयता उलोवप चड जालें वयता आनी मातशें पोटाक करता बेगीन आनी मागीर चयता शॉपाचें कितें घेत जाल्यार म्हाका कितें घेता मरे या गायज सांगले ते भाशेन बाय 7 o'clock मुगे जेवण जालें आयज बरें दिसलें कित्याक सगलो मुगेलो आख्खो शेड्यूल हाडलो हा जेवणाचो कित्याक नो हाव आय यूज टू ईट बिफोर 6 लवर हय सो ते सगळे सिन्स यूट्यूब बिफोर तुम आयकलो आसतलें जेन्ना आमी व्लॉग स्टार्ट केलोले न्हू तुम आयकलो आसतलें आमी सद्दां म्हणटालीं की वॉट्स दॅट की हांव बाय 6 o'clock जेयत म्हूण मातशें सद्दां म्हणटालो व्लॉगाचे न्हू रे दॅट आय यूज टू ईट आली बेगीन जेयतले आपण मागीर जेयतलो म्हूण बट ना गाय सगळे चेंज जाले आनी हांवें वेटूय गेन केला तितून I nearly 7 kilo weight gain केला guys in this whole thing कित्याक राती जॅम जायना दोगांय जाग रावताय एडिटींग कोत्ताय थंबनेल करपा आसता सगळें कोत्ता म्हणल्यार आमकां 2-3 पूण जातालीं नो लावा तेका लागून सो आतां ट्राय कोत्ता लायक पयलें सांगना लायक ना हांव कोत्तलें 100% जातलें म्हूण कोत्तलें आनी तुमकां दाखयतलें ओके कित्याक म्हाका आतां वेट गेन केलो तो पोत लूज करपा जाय ओके चल गायज वयता आतां आमी हालींशा कोत्तले जेवणाचे आनी जेल म्हणटरी गायज शॉपार वचपा जाय टायम आनी वॉट यू डू वायल आय एम डुईंग दॅट गायज तुमकां काटलेशी आनी गायज तुमकां मनीस दाखयल ना आमगेलो पात्र गो ब्रिंग हिम गायज तुमकां आनी काटलेशी आमी दाखयना तुमकां ऑलरेडी हांवें प्रोसेस दाखयलो म्हणल्यार थिंगा किचना ऑर्डर दाखयलो तुमकां काटलेश बा मस्के काटलेश बसता ते म्हणल्यार मस्ती मातशें सगळे आपणागे लायक व्हिडिओ काडले ते आतां एडिट करपा आसताय न्हू सो ते कोन्न दी बसोन यूल डू दॅट या आनी गायज वचय हो हांव चय गायज या कितको हँग मारतलो तो आतां आतां तेका जाय दुधा टायमींग जाला कांद लेवतलो आतां चय यू हर्ड लवर Shijala my foot. Do you want? ओके सो गायज चोय टायगर चोय तुमकां दाखोव ना चोय येयला तुमकां आनी चोय गायज कितको काडले वता मुगेले चोय वॉट हॅपन माय फूट फिलींग साय सो गायज मेळटाय तुमकां मातशें वखदां यू वॉन्ट टू से हॅलो ओके हॅलो एवरीवन आवय तो सारको दुदा येयला गायज ताण लागलो हा तेका भुकेलो हा लेटर ऑन ओके चोयताय थिंगा सगळीं युट्यूबर दूध पीत मतू येदोळ जालो आनी चल हांसतली तुका ती सगळीं दूध पीत मू सो गायज मसी जेयलो ओके आनी आतां आमी मातशें वयताय जिरोवपाक मस्सी म्हणटा चोयत ना तूं कोण तो येस गायज आमी वयताय मातशें जिरोवपा वचनाय गायज तुमी सांगिल्ले ते भाशेन कितें हाडपा वयताय आमकां फाल्यां ब्रेकफास्टाचें बा सगळें घेवन येतलीं ओके आनी येस गायज ती वयता म्हणल्यार आपण जिरतले तें आनी मातशें जेल म्हणटरी मातशें वॉकूय जाय आसता न्हू सो ही वॉक एश जातली आमगेली आमी वॉकान वयची न्ही वयशी हा मुस्ता भायल्यान गायज भायल्यान तोंड हा आनी वचयचय कम लेट्स गो माय फूड लेट्स गो शॉपिंग कम सो गायज शॉपिंगा वयताय आमी टायगराकूय घेवन वयताय ओके जायत दीस जालो तेका गाडी हांव वयलो ना एक्चुअली गायज आमी न्हू पयलीं खूंय गेले तेका घेवन वयतालीं आतां गायज तेका आमी इतली ऑन नाय गाडयान आय मीन आमी ब्लॉगिंग बा कोत्ताय न्हू सो एक व्हरपा मागीर हें जाता एक खूंय व्हरपाचो खूंय दवरपाचो गुड बॉय माय बॉय
Okay, let's go. Let's go. आणि हांव गायज मातशी केन्ना कामां आसून हाडूं वयता न्हू तेन्ना काय वता तेका गेलता आपल्यागे प्लेसीर तेका सगळें खबर आहा खंय बसपाचें आनी कितें चोय कितको चयता. Let's go my boy. Let's go. Yes guys, weather बायलें बरो हा बरें दिसता. इतलोच लायक यू नो इतलो वेदर आहलो म्हाका लायक कितें म्हणल्यार तें थंडूय ना आनी गरमूय ना आहा थंडी बट म्हाका लायक जाता अशें थंडी आहल्या. आनी चोय गायज तो कितको बसोना तो चला आपल्यागे प्लेस जाण तो खंय बसपा ती सुसेगाद बसोन रावता गायज तो नाजाल्यार न्हू हे थिंग फाटल्या बॅक आमगेलो फाटल्या आर्स ना थिंग ते हेजे आरशाचे बसोन आख्खे व्यू चोयत तो मागीर. ओके सो मेळया तुमकां माशक्तान गायज. ओके सो आमी टायगर हाडला गायज गाडयान आनी हांव काय शॉपाच्यो वचपाना हालींशे एकटे वयतले कित्याक टायगर एकटो आसतलो हिंगा आबूज जातालो. एक्चुअली गायज आमी न्हू तेका अशें केन्ना सोडनाय गाडयां हाडल्या कोण ना कोण रावता तेजे बरी गाडयांक. सो कोणा तेका न्हू कोणा केन्ना एकले सोडोवपाक ना. यू नो एक केस जालो हा गोंया राव तेगे ओनर हूंय तेका सोड्या गाडयांकून दोन गेलोलो. यू सॉ दॅट न्यूज जालें लास्ट मंथ आय थिंक इट वॉज आनी ते माड मेले गोरमेचे आनी भितर दवरपा जाता तेश कोनू गरमी जाता हूंय गेल हूंय दोन तितू भितर फ्रेश एअर येना न्हू गायज गाडयां आरशी बंद आसताय न्हू गाडी सफोकेट जालो आसतलो. cried so much, you know. I thought I sent you Mugo that one. I didn't see. So guys, होय हालीशा वयतले बेगीन घेवन येतले. अनेकदा सांगता तेका आतां जातले कितें जाय हय. सो आमकां जाय ब्रेड मिल्क पॉरिज एंड that's it guys. ओके सो मिल्क ब्रेड एंड पॉरिज ह्यो तीन मेन वस्तू गायज आमकां जाय. सो हालीशा घेवन येतले हांव गाडयान रावतलो. Chance mal guys ताणे आवय कितू जाता गो पॉरिजचे ब्रेडाचे आनी मिल्काचे आवय 100 पावंड जातो दिसता हालीशा गोत्ते भाशेन गाय सारखे म्हाका बोट सारखे ना गाय जा बायल बरी म्हगेली पयशां उदार सारकी उदार म्हाका जाय तें घेत आनी गायज तुमकां कितें सांगलेलें म्हाका ते लुई विटोनाचे शेड्सूय जाय सो ह्या गेल्या तेका लागून मस्क मात ओके गाइस एक्चुअली गाइस आमी न्हू हिंगा वायचो ब्लॉग एंड करूया. एक सांग तुमकां चोय तुमके जेरू कडो जाय तेका आपणे खूद रोपा साइज लेगून खबर आसना. लेट्स एंड हियर हिंगा एंड करूया. या ओके समजता आयचो ब्लॉग आमगेलो तुमकां लायक जालो आसतो मग गाइस आनी लायक जालो जाल्यार प्लीज लायक करे शेअर करे आनी सबस्क्राईब बी करे. थँक्यू फॉर वॉचिंग गाइस. मोग आसूं मेळया तुमकां फाल्यां मागीर न्यू ब्लॉगान. टिल देन गाइस बाय.